rise to speak on the motion for discussion on the 150 years of the national song. Because sir, हांव उबो रावला ते वंदे मातरम या गिताचो अर्थ तुमकां याद करून दिवपाक. हाजो अर्थ गोंयच्या कॉन्टेक्स्टान सांगपाक उबो रावला. वंदे मातरम गावप म्हणल्यार एक सुपरस्टार न्ही, म्हणल्यार एक फॉर्मॅलिटी न्ही. अपेस पोवपा खातीर वापरलेली धाल तर न्हयच न्हय, म्हणल्यार तुमच्यान जायना, सरकार सारको चलना. पण ती धाल वंदे मातरमाची कशीच वापरना. आमची भूंय, आमची जमीन, गोंयकार आनी गोंयचो फुडार सांबाळपा खातीर वंदे मातरम म्हणल्यार एक सपूत, एक वचन, एक निर्धार, एक प्रतिज्ञा. गोंय गोंयकार गोंयकारपणा खातीर आवय म्हणल्यार गोंय, आवय म्हणल्यार म्हादय. आयज आमच्या आवयचो गळोच दाबला, आवयचो घुसमटमार जाला, कारण तिच्यो न्हंयो डायवर्ट जाल्या, रानां काबार केल्या, शेतां नश्ट केल्या. हें अशेंच चालू उरलें जाल्यार आमकां वंदे मातरम म्हणपाक आवयच उरची ना. सुजलाम म्हणल्यार नितळ, नितळ उदकाची भूंय. पूण आमचे न्हंयो आज प्रदूशीत जाल्या, आमच्यो बांयो सुकल्यात. आज टँकरान उदकाचो वापर करप हें सज्जन जालां. आमची जिवनदायिनी म्हादय हाजो आज शेजाऱ्यांनी कब्जो केला. आमच्यो न्हंयोच जर ना जाल्यो जाल्यार खऱ्यांनीच आमी वंदे मातरम म्हणपाक शकतले हो प्रश्न. सुफलाम म्हणल्यार समृद्धाय. आमच्या गोंयांत आज सुमार 1340 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन, शेतकी जमीन पडन आसा. ऑर्चर्ड जमनीचेर आज कॉन्क्रीट बांदकामां उबी रावतात. शेतकाराक भायर काडून तांच्या जमनीच्यो वळखप जाता. गोंयचो पूत आज गोंय सोडून वता, कारण ताका आज प्रामाणीकपणान नोकरी मेळना आनी काम करपाक मेळना. मलयम शीतलम म्हणल्यार कितें? थंड आनी शुद्ध वारो. आज गोंयांत प्रदूषण आनी धुलाचो वारो व्हांवता. रानां मारप चालूच आहा, दोंगर कापप सज्ज जाला, आनी गोंयचो AQI म्हणल्यार एअर क्वॉलिटी इंडेक्स डेंजरस लेवलाचेर पावला. हाका विकास म्हणनाच फिकर जाय, हाका विनाश म्हणटात. सस्मे श्यामला म्हणल्यार कितें? पाचवेचार आनी समृद्ध. समृद्ध म्हणल्यार फ्लायओव्हर आनी डबल ट्रॅकिंग न्ही. समृद्धीक म्हणल्यार नितळ वाळे, लोकांची सुरक्षा, लोकां खातीर सरळ आनी बरी जीण, आनी शासनाचेर लोकांचो विश्वास. पूण हे सगळें नश्ट जालां. सुप्रत ज्योत्स्ना म्हणजे कितें? उजवाडांतलें, लकलकीत, पडसळीत. पूण आज सगळ्याक बुड्डिलसावाचो कारभार चालला. आंकडेवारी बदलतात, फडकाफडकीचे निर्णय घेवप आनी पर्यटनाच्या मुखेल सिजनात GST डाटा कमी जाला, ताचेर सरकाराचें मौन. आज ट्रान्सपेरन्सी म्हणटा ती हॅज बीन रिप्लेस्ड बाय डार्कनेस. पुलकित यामिनी हाजो अर्थ कितें? शांत रात. पूण आज गोंयांत लोक गुन्यांवकारांक भिवून रातचे भिरांतीन जागतात. तांकां न्हीद पडना. हजाराच्यो केसी प्रलंबीत आहा, लोकांक वेळार न्याय मेळना. जस्टीस सिस्टमांत खंय सामकें पयस पाविल्लें आहा. लोकांची न्हीद सरकारान पेड्ड्यार केल्या. सुमधूर भाशेनी म्हणल्यार कितें? मोवाळ आवाज, संवाद, जनतेचो आक्रोश वाडला. सरकार लोकांचो आवाज थांबता आनी ताका लागून गोंयकारांक रस्त्यार येवन आड्ड्यो मारच्यो पडटा. आमचे राष्ट्रगीताचो उपयोग आज सरकार अपेस दापोवपाक करता हें बरोबर न्ही. सरकारची पापां वंदे मातरमाच्या आड लिपोवन हे सभागृहात केन्नाच दिवपाक जायना. सभापती महाशय, शक्ती हे पयशे, दुडू म्हणल्यार मसल पावर हातून नासता. हे वंदे मातरम गीत आमकां सांगता. शक्ती हे नितळ, निर्मळ अंतस्करणान आसता. गोंयचे लोकसंख्या गोंयची कितली आहा? फक्त 15 लाख. पूण आमची भूंय, आमची आवय दुबळी न्ही. गोंय बळीश्ट आसा कारण गोंयचो शेतकार, गोंयची तरुण पिळगी, गोंयचे बायल मनीस, गोंयचो नुस्तेकार आनी सामान्य गोंयकार आज कोळशाचे प्रदूषण, कॉन्क्रिटायझेशन, भ्रष्टाचार आनी ग्रीड हांच्या आड उलयता. सरकाराक जाप विचारता. सरकाराक सांगता इनफ इज इनफ. आयज वंदे मातरम आमकां सांगता मोगी राव नाका, पळयत राव नाका, मुखार सर आनी अन्यायाच्या आज उबे रावात. रायज पीसफुली, कॉन्स्टिट्युशनली अँड फियरलेसली. आनी आमकां आवय भूंय, गोंयची सांबाळ कर आनी गोंय विकूंक म्हणल्यार विकृत नदरेन जे पळयतात हांच्या आड कारवाय करून सांगतात. वंदे मातरम म्हणटा तो अर्थ खरो हो. जो मेरेन रस्त्यार जीव वगडावपाची आवयचें रडप बंद जावचें ना, जो मेरेन कोट्यांनी रुपया खर्च करून दर्यांत आनी न्हंयेंत बुडून मरपाचें आवयचो आक्रोश थांबचो ना, जो मेरेन नोकऱ्यो मेळना म्हणून वायट रस्त्यान नादाक लागून आपलेच आवयक मारबडय करप तरणाटे थांबोवचे ना, जो मेरेन कांदोळचे वेळेर मिस्टिरियस डेथ जाल्लें सिद्धी नायकाचें त्या आवयक न्याय मेळचो ना, तो मेरेन आपली कर्मां लिपोवपाक वंदे मातरमाचो जय जयकार करपाचो सरकार यत्न केन्नाच फळादीक जावचो ना. स्पीकर सर, आसूंक शकता बंगालाचें इलेक्शन ह्या वर्सा आहा म्हणून ही सगळी नॅशनल डिबेट तुमी करतात. गेल्या वर्सा बिहाराचें इलेक्शन आशिल्लें, तुमी बिहार दिवस केल्लो, तशेंच हें तुमी केलें आनी हें कितेंय केलें म्हणून तुमचें अपयश हें लिपोवंक तुमकां मेळचें ना. चल या फुडें.